rastranu, pormesforaci stuti, kušalka jen korat, kušalka jen korat, soglitu mi porzanu, nevak šabaski dia, soglitu mi porzanu, nevak šabaski dia. Amco tane mokelo, kogot porokoglo, orme svorace utor, soda kaltirur pace, sogritu mirastrano, orme svoraci studi, kušalka je korak, kušalka je korak, soglitu mi porzanu, nevak šabaski dijak, soglitu mi porzanu, nevak šabaski dijak. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा बुणानो, आयज आख्खी पवित्र सभा सगळ्या संता भक्ताची दोबाजीक परब संभ्रमता. तेच बरोबर आमच्या धर्म प्रांतांत आमी कुटुंबीक वावरा खातीर हो आयतार भिटयला आनी आमचे फिरगोचेन आमी बागयोन तोमासाची आमी नोवेनान आसा. तर ही तिनूय चिंतना मनान धरून हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवया. बागयोंत आमचे सारके मनीस ते कुटुंबान जियेले, कुटुंबान वाडले आनी आपलें जिवीत बागयोनपणी ताणें सारलें आनी सर्गीच्या राज्यान ताणें पावल मारलें. आयज तांची आमी देख घेवया आनी दर एक कुटुंबाचो वांगडी कसो आमी आमचें जिवीत जेजून घालून जेजू सारकी आमी जिवंक आनी ह्या भाग्यवंताची देख घेवन तांच्या पावलांनी चलून सर्गीची वाट चलूंक आमकां कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी बाबा बुडांदू आमचे मुखार ह्या सुरवातीच्या उतरांनी दवरलेली कल्पना घेवन आमी दुनिया देवाक भाग्यवंतां पासत दिन वासूंक तयार जाता तेन्ना आमच्या फादर कापेलांव फादर दामासियान कारवाल हाचेय पासत दुनिया देवाक दिन वासूया. आयज ताचो याज्ञिकी माखणेंचो दीस. 17 वर्सां याज्ञीक जाल्यार ताका आयज भरतात. कुटुंबांत तोय जल्मलो, कुटुंबांत वाडलो आनीक आवय बापायन ताचें देणें ह्या आमच्या गोंयच्या महाधर्म प्रांता पासत केलें. आमचे फिरगोशेंत तो बाबुरता. दुनिया देवाक ताच्या देण्या पासत दिन वासूया. बरे भलायकेचें देणें ताका मागुया आनीक सदांच बरी उमेद आनीक सगळें बरें ताका आमी आवंड येवया. जेजूच्या मोड्यांत दिसाच्या दिसाक विस्वाशीपणान वावरूंक आनी ताच्या वावरा उदेशी जावं आर्शेच्या गांवांत जावं आमच्या आख्खे फिरगोशेंत आनी आमच्या महाधर्म प्रांताक बरेपण ताचे उदेशी मेळूंक. मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी सगळीं बरोबर देवाचे काकलुतीक उलो करून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवतांनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा बुडीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Kagut kor, somia kagut kor, Krista kagut kor, Krista kagut kor, somia kagut kor, somia kagut. Onot moima devak shanti sogra mulshan. Onot moima devak sorga anod joga. Amcha devak sorga rasa. Ami tuka noman kurtao. Ami tuka din vastitao, Tuže mojmek porgonditao, Onot mojma devak shanti sogra mulshan. Onot mojma devak sorga anod joga. Jezu Krista deva puta, amce magnetu ai somia, sonsaracha sorbonara, meloshikor kagotamka. Onot moima deva shanti sogra mulshan. Onot moima devak sorgara anod joga. Moima tuka deva baba, moima tuka Jezu Krista, moima tuka povitratmia, moima trie korčit deva. Onot moima devak shanti sogra mulshan. Onot moima devak sorgara anod joga. Amen, amen, amen. आयज आमी केरीत भाशेन जेन्ना आमी कुटुंबीक वावरा खातीर हो आयतार भेटयता तेन्ना आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच आयच्या दिसाची मांदावळ केल्या बोरसुले, ओसोयले, तेमा, मुर्डी, वडपेले, कुमसार भाटी ह्या वाड्यांतल्या बाबा भयणांच्या कुटुंबा पासत आमी केरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सगळ्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा संभ्रमूंक आनी ह्या जैता पासत तुका वाखाणूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतिवोन भावा भयणींक मुखार घालून हें प्रार्थोन आमी विस्वासान करता. सर्गी तांच्या सांगाता आनी आमी तुका वाखाणूंक पावुच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सुबा कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकासनेच्या पुस्तका वेलें वाचप.
हांवें सुवावां जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेंतीसान येता तो पळयलो. ज्या चौगा देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपालार एक शिक्को आमी मारीसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतांदुवांच्या सगल्या कुळांतलीं 144,000. हें जातोच कोणाच्यानूच मेजूं नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपूंच हांवें पळयली. सगल्या देसांचो, कुळांचो, पोरसांचो आनी भासांचो तो लोक. धोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिंवासनां आनी मेंढऱ्यां मुखार तो आसलो. तीं व्हडल्यान म्हणटालीं, शिंवासनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशें मेंढऱ्यांक जय. शिंवासनांक, जाणट्यां आनी 4 जिव्या रोचना भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सदरे मुखार सोरपोट पडले. आनी देवाक नमस्कार करून ताणें म्हणलें, आमेन. वाखाणणी, मोहिमा, जान्विकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धवे नेसल्यांत तीं कोण आनी कोयतावन तीं आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाड्यांतलो सोलामोती पावलो. ताणें आपलीं आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धोवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दे. सोगलीं असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता. आनी एकदां म्हणुया, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सोगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चोडूंक मेलोत, ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो, जो नितोळ हाताचो आनी निर्मोळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना, तसल्याच मनशांक. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या संवंडारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेता जेकोबाच्या देवा. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. भागवत जिवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केद्दो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केली. कित्याक आमी खऱ्यानूच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांसतान आमी देवाचीं भुरगीं. पूण फुडाराक आमी कितें जातले
तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताची सारकी जातले. कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयता हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध तशी ताचेर हो भरवोसो धरून आसा ती सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, zoi. Sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, zoi. कश्टवतले न्हू तुमी, भार व्हरतले न्हू तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, zoi. Sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, sorbes poraxoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचेय सोवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. लोकांच्यो उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशीं आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब तीं सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. शान तीं सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदन करतात तीं सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणांक तांणेतात आनी बुकेतात तीं सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ तीं सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ तीं सुभागी, तीं देवाक पळयतलीं. सवस्थाय करतात तीं सुभागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात तीं सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमचे आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश बरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणानो, ओतुंबराच्या म्हयन्यान 10 2020 वर्सा आतांच्या पाप साहेबान एका तरणाट्याक मान्यवंत तरणाट्याक भोक्तीवंत ब्लेसड म्हूण पाचारलो. ताचें नांव आमी आयकलां, ताचे फोटोज, ताची खबर आमी वाचल्या. ताचें नांव म्हणल्यार कार्लो आकुतीस. तरणाटो तो आनी तरणाटे पिरायेर तो संपलो. पूण ताचें जिवीत आमकां देख दिता तसलें. आनी जिवीत देखीचें म्हणटा तेन्ना ताची उतरां हीं. तो म्हणटा, मिसाची भेट जावन आसा सर्गी राजाची वाट. मिसाची भेट जावन आसा सर्गी राजाची वाट. आनी ते आमकां सुटावे करूंक तो अशें म्हणटा की जशे परी आमी वतान भोंवताव आनी त्या उपरांत आमचे कुडीर एके भाशेन काळो शिक्को पडटा, तेच भाशेन जेन्ना आमी जेजूच्या मांसा रोगतान आमी वांटो घेताव वो ताका आमी लागीं आसाव, तेन्ना खेरीत भाशेन तो म्हणटा आमी सर्गीची वाट चलून आमी वेता वो
तेन्ना भाग्योंत आमी जाता अशें तो आमकां म्हणटा. आनी हें तो परत परत परगडटालो. हे मिसाचे भेटेन जी गिरेस्तकाय आसा, हे मिसाचे भेटे वरवीं मिलाग्री घडटाल्यो त्यो तो नियाळटा आनी त्यो परगटूंक तो वावुरता. आनी हे भाशेन आपलें जिवीत सादेपणान पूण जेजूक परगटून तो सारता आनी आपलें जिवीत बागयोनपणी तो जियेता. आनी ह्याच पासत आयज पवित्र सभा ताचें जिवीत वळखता, मानून घेता आनी आज ताका आमी भोक्तिवन म्हूण आमी पाचारता. बागयोनपणाची वाटेर तो आसा ताचे पासत आमी मागूंक आनी ताचे वरवीं जायतें बरेंपण मनशांक मेळूंक आमी मागुया. हो एक आमी जाणा जाल्लो भाग्यवंत म्हणल्यार आमी पवित्र सभा दर दिसा एका एका भाग्यवंताचो उगडास करता. जे भाग्यवंत एके भाशेन पवित्र सभेन वळखून घेतल्यात. पूण आयज आमची पवित्र सभा सगळ्या भाग्यवंताच उगडास करता. जातून आसात दादले, बायलो, तरणाटे, भुरगीं जी आपलें जिवीत जेजून रिगोवन जेजू भाशेन ती जिवंक वावुरल्या. आनी ही एके भाशेन भाग्यवंत जिवीत जिवन सर्गीचे राजान ती भितर सरल्यात. आयज तांचे पासत पवित्र सभा दिनवासता, वाकाणटा. कित्याक ती जावन आसात आमकां एक देख. आमी भाग्यवनपणी जिवंक, आमी आमचें जिवीत भाग्यवनपणाचे वाटेर घालून आमी सर्गी राजान आमी भितर सरूंक. आनी सर्गी राजान कोण आसात आनी सर्गी राजान आसलोलीं मनशां कोण ती आमकां पयलें वाचप प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें पुस्तक आमकां सांगता. त्या दर्शनांत आमी पळयलां, दुसरो भाग आसा तातूंत की सगळ्या देशांचो लोक तो, परजांचो, भासांचो लोक तो. आनी हो लोक खेरीत भाशेन धवी न्हेसोवन घालून शिवासना मुखार, देवाच्या मेंढऱ्या मुखार ती उबी आसात. हो देवाचो मेंढरो जावन आसा जेजू क्रिस्त, जो आमकां मिसाचे भेटेन आपलेंच बलिदान करता, आपलीच भेटवणी आमकां करता, वो आपलें जिवीत आमकां तो वांडटा. दर मनशान, दर एका भावार्थ्यान हे जेजूक शेवूंक जाय, ताका लागीं सरूंक जाय, ताका वळखूंक जाय, ताचें जिवीत आपणावंक जाय आनी असलें जिवीत जिवन आमी सर्गी राजान आमचें पावल मारूंक जाय. तेन्ना आमी ह्या मनशां भाशेन धवी न्हेसोवन म्हणल्यार आमच्यो बऱ्यो करण्यो घेवन आमी स्वर्ग राजान भितर आमी सरतले. भाग्यवंत जिवीत आमचें तें देवा मुखार आमी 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 भितर देवा मुखार आमी वेतोल्या आनी देवाक आमी रूप पळयतल्या म्हूण आमकां पयलें वाचप आमकां सांगता. जशे परी हीं भावां भयणां खेरीत भाशेन फुडें आमकां तें पयलें वाचप आमकां सांगता. धवी न्हेसल्यान ती कोण असो एक जाणटो विचार करता तेन्ना ताका जबाब दिवन तो म्हणटा, हो लोक निश्ठूर धुमाड्यांतलो सालामती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धवी केल्यान. हो लोक आमचे भाशेन जिवीत तो जियेला. आमकां जसो धुमाळो आसा, कोश्ट आसात, आमकां जायते तरेचे प्रश्न आसात, तेच भाशेन ह्या मनशांक प्रश्न आसले. पूण ह्या प्रश्ना वेळार, धुमाळ्या वेळार ती जेजूक लागीं आसली. मिसाचे भेटेन ती वांटो घेताली, जेजूक आपल्या काळजान ती शेवताली आनी ह्या जेजूक खेरीत भाशेन आपलें जिवीत ह्या जेजूच्या रोगतान ताणें धुवून धवे केलें म्हणल्यार भाग्यवनपणी ती जियेली. आनी आज ती देवाक रूप पळयतात. आनी तेच पासत आमकां दुसरें वाचप आमकां सांगता की आमी आतां तावन देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्या तें म्हजेर आनी तुजेर दल्लोलें आसा. देवाच्या भुरग्यांचें आमी जिवीत तर जियेत जाल्यार आमी देवाक रूप पळोवंक आमी पावतल्या अशें आमकां दुसरें वाचप आमकां आस्वासन दिता, बरवंसो दिता. म्हणटच भाग्यवंत जिवीत जिवन आमचें जिवीत एके भाशेन आमी निसणटणांक आमी घालिना, पूण आमी देवाक, आमी देवाच्या फुड्यान आमी खेरीत भाशेन
ह्या मनशा भाशेन देवाक वाकाणटाव, देवाक आमी रूप रूप पळयताव आनी आमचें जिवीत आमी साल्वार करूंक आमी वावुरता. तर बाबा भयणानो, आयच्या दिसा आमकां पवित्र सभा एक उपाय दिता. कशे परी आमी आमचें जिवीत भाग्योनपणी जिवंक जाता, आनी ती म्हणल्यार हें भागियाचें जिवीत. आयच्या दिसा आमी म्हणटा कशे मनान गरीब ती सुभागी. आमी घडये गिरेस आसून सगळ्या वस्तूंनी गिरेस, पूण देवा मुखार आमी तर गरीब जाल्या जाल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना. आमी ह्या जिवितान जियेताना प्रमाणीकपणान आमी जियेना जाल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना. आमी ह्या जिवितान स्वतान तर आमी जियेना जाल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना. हे भाग्योन म्हणटात ते कोण? तेच ते भाग्योन एके भाशेन ह्या संवसारान जिवन प्रमाणीक जिवीत जियेले, स्वता खातीर झुजले. ते आपल्यो कोरण्यो बऱ्या वस्तूंनी ताणें भरल्यो, बऱ्यो कोरण्यो करून ते जियेले आनी आपले भाग्योनपण ताणें जोडून सुर्गीच्या राज्यान ताणें पावल मारलें. आयज दर एक कुटुंब असलें जिवीत जिवची गरज आसा. आनी तेच पासत आयच्या दिसा जेन्ना पवित्र सभा ह्या भाग्यवंताचो स्वता भक्ताचो उगडास करता जाल्यार तांकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, तांची देख घेवंक आमकां आपयता आनी ते जशे आपलें जिवीत ह्या संवसारान जिवन भाग्योनपणी जियेले, तेच भाशेन आमी आमचे भाग्योन ह्या संवसारान जिवन आमचे भाग्योनपण जोडून आमी सुर्गीच्या राज्यान पावल मारूंक आमकां पवित्र सभा खेरीत भाशेन आपयता. तर आयच्या दिसा आमी भाग्योन तोमासाचोय उगडास करता तेन्ना तो भाग्योन आपलें जिवीत एके भाशेन पयलें घडये दुबावलो, पूण उपरांत ताणें आपल्या जिवितान देवाचेर विस्वास दवरलो, जेजू क्रिस्ताच्या पावलांनी तो चल्लो आनी आपलें जिवीत भाग्योनपणी जिवन स्वर्ग राज्यान ताणें पावल मारलें. आयच्या दिसा ताची आमी देख घेवया आनी ताचे भाशेन आमी दिसा दिसपट्या जिवितान जेजूक आमी घोवाय दिवंक आमी वावरुया. जशे परी आमी जाणाव ते भाग्योन, आमचो भाग्योन जुजेवाज, भाग्योन एके भाशेन मादर तेरेजा, जायती भाग्योन जीं आसात ती आमकां आमच्या दोळ्या मुखार आमकां एक बऱ्या जिविताची देख दितात, जाचे वरवीं आमी एके भाशेन आमी आमचें भाग्योनपण आमी जोडूंक जाता आनी आमी ह्या स्वर्ग राज्यान आमकां पावल मारूंक जाता. तर आयच्या दिसा हे परबे समयार दर एका कुटुंबा पासत मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या कांसावलेच्या कुटुंबा पासत दर एका कुटुंबा पासत मागुया. आमचें कुटुंब भाग्योनपणी जिवन स्वर्ग राज्याची वाट चलोवंक आमी ह्या मिसान खेरीत भाशेन भाग्योन तोमासाचे विनवणेन देवाची कृपा आमी मागून घेवया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समवलो, अंकवार मरिदान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची वेदी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी विस्वासान देवा मुखार दवरी. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी पाद्री माद्रेंनी आपल्या उतरांतल्यानूच न्हय पूण जिविताचे चालींतल्यान आपले पोरचेक सोर्गीची वाट दाखोवन भाग्यवंतपणाच्या मार्गान चलूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळू बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी, भोव करून क्रिस्तांव फुडाऱ्यांनी जेजूचो खुमीर जावन आख्खें राजकारण नवेपणान आनी बरेपण हाडूंक स्वताचे नितीचे आनी प्रमाणीकपणाचे फोलेर ते जावंक बापाचो आदार मागुया.
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूट कर. दर एक सांत भोक्त आमकां आमच्या संवसारी यात्रेंत बागिवंत जिवीत जियेवंक सांगात आनी आदार. आमी ह्या बागिवंता भाशेन सुर्गीच्या थेव्याचेर नदर लावन आमची संवसारी यात्रा बागिवंतपणान जियेवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूट कर. आयच्या संवसारांत जावं संपर्क साधनांतल्यान वो हेर साधनांतल्यान वायट मुल्यांचो प्रचार जाता. हें पळोवन वाचून वो आयकून आमची मनां आनी चिंतनां वायट दिशेन वेतात. आमी बऱ्या आनी वायटाची अंतर करून बागिवंत जिवीत जियेवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूट कर. थोडोसो वेळ ओगी रावून आमची खासगी मागणी आमी देवा मुखार धरुया. भो मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दोयेन मानून घे. जे आवडे आमच्या मनान आसले ते तुजे मुखार आमी दवरल्यात, ते तूं दोयेन मानून घे आनी आमकां कितें बरें तें तूं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Ormeșvorac, Bordana somestani betonci. Ormeșvorac, Bordana somestani betonci. Vedi cernodor tuși, Doin galmogal bapa, Bogtici amci vufni, Manun ge aici disa. Pormeșvorac, Bordana somestani betonci. Pormeșvorac, Bordana somestani betonci. मोगाळ बाबा म्हणून ह्या आमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव पवित्र देवा आमचे मोगाळ बापा, जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवण केली आनी अमर जिविताक तुवें पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योद्न तुका समर्पिता. तांचे विनवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळाबरीत जावं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांत आयती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आमचे आवयचो, सर्गीच्या जेरुजाल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो दबाजो. थंय मोहिमेक पावलोल्या आमच्या भावां भयणींचो सासणांक गाजता वाखाणणेचो ताळो. पळयोन प्रताप आपल्या वडत्या वांगड्यांचो प्रिथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सभेचो. आमी तुजी असोक्त वाटसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान चलून वेताव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें सरतांव दावी.
आनी सोमेस तुज्या दुतां भोगतां सांगाती आतांच सावन निरोंतोरी तुजी स्तुती आमी गायता. Povitr, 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 dol barazzol sorvestor tu, sorgani, som sarborliat, kushat voi povan. Pon sorgitu soi soi, sore sora genavi, eta casoi, o sorge, toca soi soi, toca soi soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. Sogna Gesù amico docatau, ani e calzit lei pietau, et lei bauti, tu voi bovane sur, abito she moron porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोरमदूत, भाग्यवंत तोमे आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सोरपदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां. हे मागणें म्हणटा तेन्ना आमी देवाची आपुरबायची पूत धुवो म्हूण आमी वळखून घेता. ह्या देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत जिवंक आनी आमचें भाग्योनपण आमी जोडूंक आमी मागुया
आनी सगलीं बराबर बावार्थान हे मागणे म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेक पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तूं म्हजे भितरेच्यो म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां, आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून कधीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मागणे. चोर पदवेदारा आनी काकुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बोल सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक
आनी बोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्यां तुज्या पवित्र जाल्ल्या भोगतां सवे तुजीच अजापोन पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोषभरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशोवन रावतल्या भावा भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्याच्या जेवणान वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस ओदीक वाडोवन दिसान दीस ओदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या मोहिमेवून भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा बुडांदू कांय कोडोवण्यो जांची चोत्राय आमी दवरची. पयले सुवातेर हांव ही संदी घेतां आमच्या खापेलावांक परबीं दिवच्याक सगळे आमचे फिरगोजेच्या भावा भयणांच्या नांवान तशेंच म्हज्या पातकुराच्याय नांवान. देवान 17 वर्सां याज्ञिकी संस्कारणेची ताका दिल्यांत जी ताणें वेगवेगळ्या फिरगोजांनी वावरून त्याच जेजूची परगोटणी केल्या, देवाची सेवा, भावा भयणांची सेवा करून केल्या. ताका परबीं आमी दिताना ताका लांब, खुशाल आनी येसवंत याज्ञिकी जिवीत हांव दितां. देवान सदांच ताका राखचो आनी सांबाळचो. तशेंच ताच्या बापाय पासत, आवय पासत आनी भावंडां पासतूय आमी मागता. दुसरे सुवातेर बाबा बुडांदू आमी जाणा आमच्या भुरग्यांची दोतोन चालूच आसा. आमची संदेशकारां हे साधनांचे संपर्क साधनांचे उपाय घेवन जेजूची ओळख दिवंक ती वावुरतात. परिक्षा तांची जाल्या निकाळूय जातलो. आतांच घडये जावचो ना, उपरांत जेन्ना आमी फावो तो वेळ येतलो तेन्ना निकाळ दितले. पूण आयज किरीतपणी चोत्राय दवरची. क्रिस्माच्या भुरग्यांक CCR टीव्हीचेर आतां 9 जावन 10 मिनटांचेर एक शिकोवण आसतली आनी तशेंच ह्याच चॅनलाचेर CCR टीव्हीचेर कोमुन्यांवाच्या भुरग्यांक पयल्या कोमुन्यांवाच्या भुरग्यांक 2 वरांचेर ही शिकोवण आसा. आवय बापायन मातशें चोत्राय दवरची आनीक भुरग्यांक हे शिकोवणेचो फायदो काडूंक आदार करचो. तिसरे सुवातेर आयज आमी सगळ्या भाग्यवंतां पासत दोनया देवाक दिनवासला वाखाणला. तांचें जैत आमी समोरुमलां. फाल्यांच्या दिसाक नोव्हेंबराचे 2 तारखेर आमी सगळ्या मेलेल्यांचो उगडास करता. आनी ह्या दिसाक आमी आमच्या मेल्ल्या पासत किरीतपणी मागता. गेल्ल्या आयताराक हांवें सांगलोलें सिमितेरींत सगळ्यांनीच लूट करूंक येवचें न्हय म्हूण. तेंच परतून उगडास करता. फाल्यांच्या दिसाक ह्या गेल्ल्या 1 वर्सांत जीं कोण अंतरल्यांत तांकां आमी सयेक दिवया सिमितेरींत येवंक. आमी जाणा हें विजीट आमचें सिमितेरींत आमकां प्लॅनरी इंडल्जन्स वो इंडुलजन्स म्हणटात तें दिता. ओतमीक बरेपणां आमकां दिता जेन्ना आमी मेलेल्या पासत मागता. अंदूच्या वर्सा किरीत भाशेन हें फाल्यांच्याच दिसाक न्हय पूण 8 वेर पासून आयज जावन 8 वेर पासून दवरलेलें आसा. हे परिस्थिती पासून हाची मातशी निगा घेवची आनी लूट करिना जावंक ह्या 8 दिसांचो फायदो काडचो. सांगलां ते परी फाल्यांच्या दिसाक गेल्ल्या ह्या आख्ख्या वर्सान जीं कोण सोंपलीं पोरूंच्या नोव्हेंबरा पयलेर जावन अंदूच्या नोव्हेंबरा पासून तांकां आमी सयेक दिवया. फुडल्या आयताराक सांतोमेची परब आमचे फिरगोजेंत परबेचे मीस ह्याच भाशेन जातले 8 वरांचेर. आमी दिनवासूंक सोदता
आयज नोवेनाची मांडावळ करतल्या बोरसुलें तेंबा मुड्डी वडपेलें उसोयलें कुमसार भाटी जावन आयलोले आमच्या बाबा आनी भयणांक आनी तांकां दिनवासतना सगळ्या आमच्या ह्या वाठारांत रावतल्यांक देवाचे उपोट आशिर्वाद बागेवन तोमेचे विणवणेन आमी मागता. आनी सर्व शेवटी बाबा भयणांदो इगोर्जेची कडवणी आमी जाणां आमचे इगोर्जो उक्त्यो करच्यो आमी आसा आनी हे बाबतीन आमची तयारी चलता. केन्ना आमकां भिजपाची परवानगी मेळटली तें आमी नोकळो, पूण मेळटाच आमी तुमकां कळयतले. मिसाक सदांच घडये सगल्यांक येवंक मेळचें ना, कित्याक अमकोच आंकडो आसतलो हांगासर मिसाक येवपाचो. आनी जी मांडावळ आसा एक वाडो जाल्या उपरांत दुसरो वाडो ती मांडावळ आमी सांबाळटले. हे बाबतीन आमी तुमचो सहकार रावता आनी मागता. कोणेंच आपणाक आयताराचे मिसाक घाल अशें मागचें न्हय. दर एक दीस आयतारूच कसो आमी वांटो घेवया. आमकां जो दीस थारायलेलो आसा तो आयतार कसो आमी भोक्तीपणी वांटो घेवंक प्रयत्न करुया. आमचें मीस 6:30 वरांचेर जातलें. मातशें बेगीन दवरूंक पडलां वावराक वेतात तांचे पासत. पूण केन्ना तावन सुरू जातलें तें आमी उपरांत तुमकां कळयतले. आनी हेरूय बारीकसाण्यो ज्यो आमच्या ह्या नोव्हेंबराच्या लाराचेर घातलेल्यो आसात, दोनूय भासांनी इंग्लीश तशेंच आमचे मायभाशेन त्यो मातश्यो वाचच्यो आनीक जण एकल्यान आपणाची तयारी करची. आनी हांगासर येवंक मेळटोच जेच्यो वस्तू करूंक आमचे वॉलंटियर्स वा दुसरे तुमकां सांगतले तें तुमी मातशें पाडचें. हे बाबतीन तुमचो सहकार आमी रावता आनीक दितले म्हूण आदी फुडें तुमकां दिन वाचता. एकूच उतर म्हणल्यार आयज खेरीत भाशेन तुमी म्हजे पासत मागलें आनी म्हाका मागण्यांत दवरलो ह्या म्हज्या खेरीत दिसा खातीर, यादनिकी संस्कारणीच्या दिसा खातीर. तर हांव तुमकां पयले सुवातेर पादविगाराक पातकूर आमचे बरोबर आसा ब्रादर PPC वांगडी आनी दर एक आमचो फेरगोसकार जावं कांसावले तशेंच आरोसी बाबा भयणांक हांव म्हणटा देव बरें करूं. आनी देवाच्या नांवानूच हो आशिर्वाद हांव तुमकां दितां. दर एका आशिर्वादाच्या मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दिवचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सगल्या स्वता भक्ताची आज आमी परब सुमरुमता. तांची मोहिमा आनी संतोश देवा थावनूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. आमेन. सांता भक्ताच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटो. तांची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचे काळीज आनी मोल लावन तुमकां घोटाय मेळूं. आमेन. सर्गीच्या वैभवाक आपलीं भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा आनंदभरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरान सासणीक संतोशान संतोष भोगूंक पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोवे सदां आसूं. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Satome tu apostla Kasaulicia askaria Satome tu apostla Kasaulicia
आमचो पात्रोन तुका गेला पावतो आमच्या आगांता आमचो पात्रोन तुका गेला पावतो आमच्या आगांता बागयोन तोमास आमचे पासत विनंती कोर क्रिस्ताच्यो बसवण्यो आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा बागयोन धर्मदुता तोमासाचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे तुझ्या पुताची शिकोवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बावार्थ हाड दुबावान आमचेर उपरासतात तेन्ना तूंच आमचो बावार्थ सांबाळ अशें बागयोन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन देवाचो आदार आसूं आमचे थाय आमेन Santo-me, tu apostla, casaulecia ascaria, amco patrone tuga gela, auto amcia canta. Santo-me, tu apostla, casaulecia ascaria, amco patrone tuga gela, auto amcia canta. Tuż tenu baba vorevi, amco bavar tir geloi, Tiat bavar takatir sheki, tu sopran legon diloi. Santo-me, tu apostla, casaulicia ascaria, amco patron tuga gela, auto amcia canta. Santo-me, tu apostla, casaulecia ascaria, amco patron tuga gela, auto amcia canta.